वॉइस ऑडिबल की हरे कृष्णा दोग्गले वॉइस ऑडिबल की वही प्रभु जी, वही माता जी। हरे कृष्ण। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपा कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरुं वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगण रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्णपादा सहगण ललिता श्रीविशाखांश्च। हे कृष्ण करुणा सिंधो दीनबंधो जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे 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 राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण। परम पूज्य गुरु महाराजांना पादारविंद नमस्कार कोरून कृष्ण भावनामृताचे फाउंडर आचार्य जावनशील इस डिवाइन ग्रेस श्रीला प्रभुपादल पादारविंदांते नमस्कार कोरून पूरा वरिष्ठ भक्ता तंगेला तंका नमन कोरून मलगडंगेला आशीर्वाद घेऊन तकलेल खातीर प्रार्थना कोरून आयचे कडेरची सेशन श्रीला प्रभुपादाला सनू पुस्तकाचे विषय चर्चा करता आशिल्ल्याची 3-4 महिने जाल्ले आम्ही श्रीला प्रभुपादाला सान पुस्तकारी चर्चा करता आशिल्ल्याची ते हमण बायले त्यांनी मस्त प्रयत्न केलेला आसा की हे पुस्तक वाचून कोरून ताचे सारांश सगळ्याले बघेर खातीर सांगचे प्रयत्न केलेला आसा। तांकां पुरा मस्त मस्त धन्यवाद सांगता आसाची। त्यानंतर हिज ग्रेस मधुपति गोपीनाथ प्रभु आणि हर ग्रेस रसवती माधवी माताजी तांकां मस्त धन्यवाद नमस्कार। मला त्यांनी विदाउट फेल भागवत पुराण सुरवेर तुकून मस्त प्रयत्न केलेला आसा। तांगेले दोग्गाले एफर्ट अंतू भागवत पुराण इतली लायक जावन मुखार सून वता आसा। ताजे टेक्निकल जावो ताजे प्रोपगेशन जावो इंटरनेट जावो वेबसाइट जावो पूरा नमुनेरी आशिल्ले प्रयत्न तांगेले रेग्युलर लोकल यात्रा कोर्नुई जोटूची पैरेलली जावनी होरचे इतले हॉड एफर्ट्स तांणी केलेले आसा। आणि त्यानंतर पूरा जणांक सांगून दिवचे करचे चेडवाले इंटरेस्ट काडचे पूरा केलेले आसा। तांकां मस्त मस्त धन्यवाद सांगून आयचे सेशन आमी सुरू करू प्रयत्न करताची। आमी लास्ट 3 वार जावन चर्चा करता आसाच की कमिंग बॅक म्हणलेले पुस्तक द सायन्स ऑफ रिइन्कार्नेशन जीवात्माल विषय आमी चर्चा केलेलो आसा।
सकलो पुस्तकांतू 9 अध्याय आसाची तंतू 3 काणी मुखांतर 8 अध्याय 3 काणीय मुखांतर आम्ही चर्चा केलेला आसा. सुरवेरची काणी जडभरताल भरत महाराजाल काणी श्रीमद भागवतमधून 3 काणी श्रीमद भागवतमधून आशिल्ल्या. परंतु आम्ही मना करून घेतली की कितलेय व्हड पोझिशनान आसो, कितलेय व्हड राय जावन आसो, जाल्यारी अंतिम समयांतू देवार उडगास काणतलेरी कशी जगता म्हणल्यार आमकां श्रीमद भागवतमधून उदाहरणां दाखोवन दिलें. दोन्हीचे लिहिल्यांतू कसं सांगिल म्हणल्यार फास्ट टायम काणयांतू कसं सांगला म्हणल्यार चित्रकेतूर विषय सांगिल आसता. परंतु आत्म कसले म्हणून सांगले आत्माक अटॅचमेंट ना, आसक्ती म्हणले वस्तू ना. ते जीव शरीर सोडल कूडले म्हणजे रूप टोटली डिफरंट असता आणि ते शुद्ध असता. ते सुरवेर येतना मागिरी भौतिक जगतात देवनु ते जनन मरण चक्रांतू विंगड विंगड शरीर घेवचे प्रयत्न करता. तागेल कर्म फला मिळते. तिन्हीचे फुडली क्लासांतू आम्ही चर्चा केलेला आसा अजामिलाल विषय भारी इम्पॉर्टंट जावन कितलेय व्हड कुलांतू जन्म जावो ते वायटन सिरकुचेक सुलभ माया कशी तांडून व्हरता म्हणल्यार पळयला मी. जाल्लेरी अंत मुख्य जावन एक मना करून घेतील कसं म्हणल्यार हरेर नाम देवाल नाव काढली म्हण जाल्लेरी ते देव कशी पुणी करून ताका रक्षण करता म्हणाल आम्ही मना करून घेतील असं. परंतु मस्त बांधवांनी मस्त प्रश्न गेलेला आसाची ताका उत्तर दिवचे प्रयत्न केलेला आसा. आजी आमगेल सेशन जाताची आम्ही प्रयत्न करूया. 1-2 क्वेश्चन आयिल्ले आसा ते क्वेश्चना बगेन आम्ही चर्चा करूक सेशन जाताची प्रयत्न करताची. तू सुरू करतो त्यांना. हरे कृष्ण वही प्रभु. तो आज आम्ही आता 3 काणी मुखांतर आम्ही रिइन्कार्नेशनाचे विज्ञान पळयला. कमिंग बॅक म्हणून पक्ष येवचे. आज आम्ही पळयत आसा की डोंट कम बॅक ताजे विषय आज चर्चा करू वता आसाची. ताजे पशी पुढे 7 अध्यायांती श्रील प्रभुपादान कसं सांगला म्हणाल विषय संक्षिप्त जावन चर्चा करताची आजी ते करचे प्रयत्न करताची. ताजे पशी पुढे श्रीमद भागवतमाच्या 7 स्कंदाच्या 7 अध्याय आणि 47 श्लोक 47th श्लोक आम्ही कसं म्हणून पळया. कर्मण्यारभते देही देहेनात्मनुवर्तिनाम कर्मभिस्तनुते देहम उभयं त्व अविवेकतः. व्यक्ति का या 7 अध्याय सुरवेर संगिल असती एक व्यक्ति का ये जन्म ये शरीर मिळलेला तागेले फुडले कर्मा मिती नाम आणि तो लेख पुरो की या जन्म जल्ल कुडले पुरा जाल्ले म्हणून तशी नाही. आम्ही मुक्ती पावनाची केदना या भौतिक जनन मरण चक्रांतू आम्ही स्वंत जावन आमगेले आशी दवरून घेवन सेल्फिश पॉइंट ऑफ व्ह्यू पळयलेरी आम्ही अपास अपास विंगड विंगड शरीर घेवन विंगड विंगड रूपारी आम्ही मृग जावन की झाड जावन की नाजाल्यार बटरफ्लाय जावन की कसले पुणी जावन आमगेले इग्नरन्सान अविवेकतान आम्ही अपास अपासान तू सायकल करताची म्हणाले आणि सुरवेरी श्रीला प्रभुपादान सांगिल आसा यांची श्लोका मुखांतर. या पर्टिक्युलर 7 अध्यायांतू 3 विषय 4 विषय चर्चा करता असायची. फर्स्ट 2 विषय कसं म्हणल्यार
आउट ऑफ बॉडी एक्सपिरियन्स. ऍक्च्युली या टॉपिक कडुकची 1 घंटा जाव का जाल्यार भारी सान नमुने आमी त्या टच अप करूया. किती म्हणल्यार आमगेले मेन ऑब्जेक्टिव्ह आयचे कसं म्हणल्यार डोंट कम बॅक म्हणलें जाल्यार ह्या कळनातील मुखार मुखार सुन वचूंक आमकां जायना. OBE म्हणून इंग्लिशान म्हणटाची ना म्हणजे जाल्यार NDE हाजी फुल फॉर्म कसो जाल्यार OBE म्हणल्यार आउट ऑफ बॉडी एक्सपिरियन्स. आउट ऑफ बॉडी एक्सपिरियन्सान तू आमकां कसं मना करून घेवयात म्हणल्यार सायंटिस्टान मस्त पुस्तक ताजी विषय चड बरयलेलो आसा. इयान स्टीव्हनसन, डॉक्टर इयान स्टीव्हनसन तांणी पुरो मस्त रिसर्च पुरा केलेलो आसा. मागीर मस्त तुम्हाला रेफरन्स दिल्लेलो आसा. तशीच NDE म्हणल्यार नियर डेथ एक्सपिरियन्स. आउट ऑफ बॉडी एक्सपिरियन्स विषय या पर्टिक्युलर पुस्तकांत कसं सांगला म्हणल्यार मरण आवळार युजली एस्पेशली ऍक्सिडेंट जावो नाल्यार एक ऑपरेशन तसले सिच्युएशनान तू आमगेले जीवात्मा आमगेले देह हातून भायर वचून निलकत काय कसं लय म्हणून पळोवच तरी तेन्ना ऍक्च्युली ताका दिसता काय भायर तुकून कसं करता आसा म्हणून आनी तो वेट करून पळयत की कसं जाता आसा या म्हणाले ताका त्या वेळार परंबोळू आयकुचे पुरो दिस करू जाता जाल्यार ते भायर तुकून दिसता म्हणून सांगिल्लें आसा. ते मरणा वेळार नियर डेथ एक्सपिरियन्स और आउट ऑफ बॉडी एक्सपिरियन्स म्हणटाची. आनी इन केस ताणें जीव सोडून गेली म्हणजे जाल्यार ते पर्टिक्युलर देह सोडून नेक्स्ट शरीराक तयार जावन आसता तो. तेंची आमी सुरवेरची क्लासान सांगिल्लें आसा 2.13 तू देहिनोस्मिन् यथा देहे कौमारम यौवनम जरा ते विशयाचे हायलाइट करता आसा श्रीला प्रभुपाद आउट ऑफ बॉडी एक्सपिरियन्स एरियान. तशीच नेक्स्ट पॉइंट कसं सांगला मला श्रीला प्रभुपादान हिप्नॉटिक रिग्रेशन्स म्हणाल सांगिल्लें आसा. हिप्नोटिझम तू आमकां मस्त विषय कळू पुरो म्हणून फ्रेडी मर्फी म्हणाले एक स्किल्ड हिप्नोटिस्ट अमेरिकन बॅकग्राउंड आशिल्ले तिगेल विषय तिने एक बुक बरयल्लो आसा सर्च द सर्च म्हणाल पुस्तकांत तांतू इन्कार्नेशना विषय सांगता आसाची आनी कसं जालें म्हणाले एक एग्जाम्पल दिवन ते सान आसतना कसं एक चरडान कसं केल्लें फुडली जन्मान कसं केल्लें म्हणाल सडा चर्चा करता आसाची. या इथे हांव सांगता आसा म्हळ्यार अशी नाही की श्रीमद भागवतमान मात सांगला भगवद्गीतान मात सांगला म्हणून सायंटिफिकली आणि फिक्शनली रिइन्कार्नेशना विषय मस्त रिसर्च चर्चा केलेलो आसा. तातूंत मस्त उदाहरणय तांणी दिल्लेलें आसा. जाल्यार ते ऍज इट इज आमकां घेवचे जायना. इत म्हणल्यार त्या पुस्तकांत तूं प्रॉबब्ली तांगेले व्ह्यूज दिवन आसका जाल्यार ते अट्रॅक्शन हाडोवचे कितें वर्ड्स यूज करून आसका जाल्यार श्रीमद भागवतमान तूं भारी लायक दिवन आमकां फुडली 3 काणयेन तूं आमी मना करून घेतिल्लो आसा. तेन्ना तूं डिटेल जावन आमी वचनाचें हिप्नॉटिकान म्हळ्यार भारी सान नमुने श्रीला प्रभुपादान हाजी विशय दिल्लेलो आसा की ताजे कन्क्लुजनान कसं दिला म्हळ्यार मनीशू एक शरीर सोडून अनेक शरीरांत वता तागेले कर्मफलांत तूं ह्या प्रपंचांत आयली म्हणजे जाल्यार ताका जनन मरण चक्रांत आसता. तातूंत भायर येवचे आमी कसं वाट पळोवका म्हणाल्या प्रॅक्टिकल स्टेप्स प्रॅक्टिकल टेक्निक्स आमी नेक्स्ट चॅप्टरान चर्च करूं वता आसाची. जाल्यार 2 पॉइंट सखीचरणात डिस्कस करता की एक कसं म्हळ्यार एक पंत मनुष्य जन्म घेतल्यार केन्नाय मनुष्य जन्म आसता की तो नेक्स्ट जन्मान तूं ताजे विशय चर्चा करता आसा. मागीर मरतना मस्त पोएम्स पुरो तुम्ही ऐकून आसता. Death is like a very nice transition period. It is like a flower
leaving the smell to the another flower so easy म्हणलं या दोन विषया चर्चा सखीचरणात करू परंतु शिला प्रभुपादजीनं कसं सांगलं मला कळलं. त्यांनी म्हणतात की अनदर पॉप्युलर रिइन्कार्नेशन मिथ सांगतात या कसं म्हणाली that soul once attaining a human form always comes back in a human body in the next life and never reincarnates in a lower species. वही म्हणाला तसे अनेक असं रिइन्कार्नेशन मिथ्स असं की आत्म एक वेळ मानव शरीर प्राप्त केल्यारी ताजी नंतर केन्नाय मानव शरीरांतू येता आणि नीच योनीन त्यांनी रिइन्कार्नेट जायना म्हणून जलारी आम्ही श्रीमद भागवतमाच्या 14 अध्याय 15 श्लोकांत पळयत की तथा प्रलीनस्तमसी मूढयोनिषु जायते तमो गुणार मेल्लारी प्राणी जावन जन्म घेता म्हणून देवान ते सांगिल आसा. तशी श्रील प्रभुपादजी सांगताची भावार्थांतू ताज्या की आत्म मानव जीवनाच्या एक प्लॅटफॉर्म पावतरी लोअर स्पीशीसांतू वचना म्हणून जाल्यार ह्या सम नाही ह्या व्ह्यू सम नाही एकल्यान तमोगुण विकसित करून घेतल्यारी मृत्यू जत्तरी प्राणीलंतू जनन घेता प्राणी योनी दकुनु थ्रू इव्होल्यूशनरी प्रोसेस मानव फॉर्म ऑफ लाईफ येता. तशी जावन कोण मानव जन्म महत्वाचे म्हणून मर्तू करून घेता की त्यांनी सत्वगुणांत येऊन आणि चांग संगांत असून कृष्ण भावनामृतांतू स्थित जावका याची मानव जीवनाचे उद्देश नामून जलारी मानव जन्म अपास मेळता म्हणाल गॅरंटी ना म्हणून श्रील प्रभुपादजीनं त्या भावार्थान सांगला. आणि अंग त्यांनी सांगतास की एक वेळ वन्स अ ह्युमन ऑलवेज अ ह्युमन म्हणाल एक नोशन अस पळा तक्का सायंटिफिक जो स्क्रिप्चुअल एव्हिडन्स ना काही आणि दिस इज कॉन्ट्ररी टू द ट्रू प्रिन्सिपल ऑफ रिइन्कार्नेशन. आणि आता मी सांगेल म्हणते मृत्यू एक लाईक एक पेनलेस ट्रान्सिशन म्हणाला वही व्या म्हणून तर काही श्रील प्रभुपादजी सांगताची डेथ इज नॉट अ पेनलेस ट्रान्सिशन. त्या कसं म्हणाल पळया कसं सांगतास त्यांनी काही म्हणून मस्त बुक्स कसं म्हणारी मृत्यूची लायक पिक्चर्स पेंट करूनच पळा आश्वासन दित की नेक्स्ट लाईफ तू लायक एक मानव जन्म मेळता त्यांना मरण म्हणाल एक दुःख नतील एक चेंज जावचे आणि नवे हायर डायमेन्शन्स ऑफ अवेअरनेस अँड ट्रँक्युलिटी कडे प्रगती पावचे. त्यांनी तंतू सांगता की एक या आत्म एक सान वेळू निद्दोनु जत्तरी त्या आत्म ओगूर लायक वॉर्म फ्लोटिंग सेन्सेशन थ्रू मानव शरीरा वच्चे अनुभव करता म्हणून आणि भाईली सकड क्रूर वस्तू तकून त्या रक्षण पावता तशी जत्ता आणि भायर येवचे काय आम्ही आरामदायक जावन त्या गर्भांतून निद्दोन असताची म्हणून जलारी या नाही कसलं म्हणाल शास्त्र कसं सांगता म्हणाल श्रील प्रभुपादजी अंग सांगता सची या पुरा ऐकूच्या अद्भुत म्हणून दिशा पुरो की अ पेनलेस ट्रान्सिशन म्हणून बट डेथ is not a painless transition. कसलं म्हणारी श्रीमद भागवत मानतू कठोर सत्य मरणाचे कसलंय आणि जननाचे कठोर सत्य कसलंय म्हणाल्या त्या एक अप्रिय आणि यातनाकारी अनुभव म्हणाल्या ते त्यांनी सांगताची कपिल मुनी तागेल अम्माक मरणाच्या अनुभवाचे सत्य गुण कसलंय म्हणून सांगतास. त्यांनी सांगता की त्या परिस्थितींतू त्या भितर असेल त्या देहांत शरीरांत असेल त्या वाऱ्या प्रेशरा निमती धोळ भायर येता ताळो कफान भरता उसीर काढू कष्ट जाता आणि ताळ्यांत एक नमुना रॅटलिंग शब्द जाता. सुरुवातीच्या क्लासांतू डॉक्टर बिगलोला हार्ट स्पेशलिस्ट ಅಂತೂ त्यांनी त्यांच्या गेसेट पब्लिकेशन ಅಂತೂ ಏಂಜ್ ಪಾಯಿಂಟ್ त्यांनी गल्लल असा सेम पॉइंट श्रीमद भागवत कसं सांगला त्यांनी रिसर्च करताना असे
हार्ट स्पेशलिस्ट त्यांनी तांगे लाइव एक्सपीरियंस आउट ऑफ 30 years of experience इतकी वर्षाचे years of experience असंतु या पॉइंट स्पेसिफिकली गेजेट पब्लिकेशन सांगला 16 कसले म्हणणार उत्तर निंगोच कते त्यांना तसल एक परिस्थिती तो कसं मला चेतन आणि मस्त दुःखी आहे ना दयानीय स्थिती मरण जत्ता म्हणून आत्मा कसं झाला म्हणाली तर शरीरात रपून इतका अभ्यास झाला की त्या मरणा समयांतू त्या प्रकृती नियमानं त्या बलवंत जाऊन बाहेर पडतात आता एक अंक बलवंत जाऊन घरा दखून घरा राबून अभ्यास किती वर्ष गटल्यान घरात राबून त्या घरा दखून बाहेर घालतात कशी करता एकल्याक बलवंत जाऊन बाहेर घालारी तशी काही एकल्याक त्या आत्म स्वाभाविक जाऊन शरीर सोडून बाहेर येऊच्या ऐकना इवन सानसान जंतू क्रीमी ताई मरण ಅದಕ್ಕೂ ಚಿಕ್ಕೋಚ ಪಳೆಯಕ್ಕೆ ಜಲರಿ मरण आणि तज्जोट अशील भय्य आणि तज्जोट अशील त्या दुःखी सकड जीवराशी कस वैदिक शास्त्रांत सांगतास की आत्म साक्षात्कार जलला आत्मात मात्र चिंतिनातीला मरण अनुभव करू सामर्थ्य अस कसला म्हणारी त्यांनी तांगेला या टेम्पररी बॉडी दखून कंप्लिटली डिटॅच्ड असताची आणि तांका पूर्ण ज्ञान असत की आत्म शाश्वत या भौतिक शरीरा दखून स्वातंत्र्य त्या म्हणून असल्या महान आत्मा त्यांनी आध्यात्मिक आनंदांतू असताची आणि मरणा समय जाऊच्या या देहांत जाऊची तसल त्या दुःखी आणि बदलावाने गोंधळाक त्यांनी पळणाची भौतिक जगतांतू जनन घेऊची म्हणाली आणि शिलप्रपात सांगतासची भौतिक जगतांतू जनन घेऊची म्हणाली पिकनिक नाही म्हणून मस्त महिनो त्या मानव भ्रूण पोट्टा अंधकारांत कष्ट भोगता असतात त्या आम्हाला त्या गॅस्ट्रिक वार आहे आणि निरंतर जाऊन हलचित एक मुवमेंट्स आणि सान गोणी चिला तसल अशिला निरंतर तज भितर त्या अशी प्रभाव आणि हज्जी निमित्ती त्या एक सान एक प्लेसांत त्या गोणी चिलशी अशिलांत अशी निमित्ती त्या एक बाणुशी बेंड जावन त्या चिलांत बैसुकाके तिन्नी स्कंदांतू पोट्टा बुक्कीच्या आणि तानीन याजत केता आणि त्या एब्डोमेन असेल त्या पोट्टा बुक्कीन असेल त्या क्रीमी आसपळा तांनी येऊन केन्नाय ताका येऊन चपता असता के आता एक पंजरा भितर एक पक्षी कशी असता ताका कांय स्वातंत्र्य असना तशीची त्या भ्रूण त्या गर्भा भितर कसले स्वातंत्र्य नसतील तशी असते की त्या परिस्थितीन तो जनन मस्त दुःखदायक म्हणून सांगता चंगा आणि शास्त्र सांगता की मानव जन्म मस्त अमूल्य आत्मान मानव जीवनाचे उद्देश विसरून प्राणी जीवन म्हणके चल्ली म्हण जलारी नेक्स्ट जन्मांतू प्राणी जेव्हा प्राणी पशी सकलचे स्पीशीज आणतो जन्म घेता म्हणून आणि शास्त्रांतू रिइन्कार्नेशनाच्या विज्ञाना ಬಗ್ಗೆ प्रॅक्टिकल कॉम्प्रेहेन्सिव्ह आणि उपयुक्त ज्ञान आमक प्रदान केला शास्त्रान स्क्रिप्चर्सान बुद्धिवंत मनुष्याक या ज्ञान ग्रॅज्युअली हायर स्टेट्स ऑफ अवेअरनेस हाडता आणि पूर्ण जावन जन्म मृत्यू चक्र दखून पार करेता याची मानव जीवनाच्या प्रमुख उद्देश म्हणाले श्रील प्रभुपादजीन हांगा उल्लेख केला आता मी 8च्या अध्याय लास्ट अध्याय या बुकाच्या तसं म्हणारी डोंट कम बॅक म्हणलेला भारी अट्रॅक्टिव्ह जावन प्रभुपादांनी टायटल दिला आता प्रॅक्टिकल टेक्निक्स कसल्या म्हणाला आता सांगून दिले असायची पण 8 पॉइंट्स आरी त्यांनी त्या पर्टिक्युलर पुस्तक क्लोज करू होता असायची त्या 8 पॉइंट चर्चे आमका नेक्स्ट 45 मिनिट्स सांगतो करू प्रयत्न करूया ते करची फुडे पुरा आचार्य त्यांनी सांगतासच की कशी आमगेले मनुष्य जन्म येताची इतली इम्पॉर्टंट जावन आशिल्ले मनुष्य जन्म मेळून जाताची
कशी आम्ही हे जनन मरण चक्रातून भायर येवका म्हणून पळोवका आणि ते ओपास नेक्स्ट चान्स पळोवया म्हणलं नाही एक पण मना करून दिताची ते कशी पुणे तातून भायर येवका म्हणून पळोवका म्हणून सांगता आमका भारी एक लायक अवसर मिळाला असं कसं लायक अवसर आम्ही सारस्वत ब्राह्मण जेवण आशिल्ले आम्ही इतकी लायक एक जन्म मिळाला असं आमका गर्भ संस्कार मुंजी पैरचे पैरी आमगेलो आशिल्ल्या हरगरेस शाश्वती गंधर्विका माताजीला तिगेल पुत्ताल मुंज आशिल्ले तेन्ना कसर सकट संस्कारच पळय आमगेला तू एक नंतर एक संस्कार पूरा आम्ही कंटिन्युअस फॉलो करताची अशी नाही की बाकीच विंगड लोकांत तशी विंगड कडेन आशिल्ली पण मॉडर्न म्हणून सांगून पुरा सोडचे पळल नाही त्या संस्कार पुरा भारी इम्पॉर्टंट अची जाल्यार त्या संस्कारान तू अल्टिमेट इम्पॉर्टन्स कसले म्हणल्यार आमची मना करून घेवका ते भट माम जाल्यार सांगता देवाल उडगास काड रे स्वामी जाल्यार सांगताची देवाल उडगास काडना म्हणून सांगून एक आमकां दिवचे ते एडवायस सानस्तन दवरून तसले भारी पॉझिटिव्ह आमकां मेळ्ळेले एक सिच्युएशन आसा ग्रीक हिरो एकलो आशिल्लो तागेलें नांव सिसिफस म्हणल्यार एक राय होतो कोरिनेत म्हणल्यार गांवांत शिला प्रभुपादान फर्स्ट सूर कोरस त्या कोरिनेत म्हणल्यार गांवांत ताणी कसं केलें म्हणल्यार एक पंता देवाक सोलसूचेक प्रयत्न करूं पळयत आशिल्लो तेन्ना तांतू जावन देवान एक पनिशमेंट दिल्लो आसता कसं पनिशमेंट म्हणून गोतस एक व्हड गुड्ड आसा ते गुड्डे तो गुतून व्हड एक पत्तर ते रोल करून वयर व्हरका आणि वयर पावयल कुडले ते पत्तर तो घेता ते अपास तक वयर व्हरका तेंची काला काल ते वयर व्हरचे तो घडचे तो वयर हाडचे तो घडचे चक्रांत आसता तांतू शिला प्रभुपादान ग्रीकांत भयंकर फेमस ग्रीक तांतू आशिल्ली काणी आहे शिला प्रभुपादान हायलाइट केलेलं कसं म्हणल्यार एक मनुष्य जीवात्माक हे प्रपंचांत येवन जाताची भौतिक जगतांत येवन जाताची जनन मरण चक्रातून कशी भायर येवका म्हणल्यार पळोवका म्हणून सांगिल्लें आसा ताका एक वाट कसं कोडका म्हणल्यार अहम ब्रह्मास्मी कसले अहम ब्रह्मास्मी आय एम नॉट दिस बॉडी हांव हे शरीर नाही आता आम्ही कॉलेज शिकताना कसं म्हणता आसलें असल सर आम्ही एका लाईन मात न्हय कसं मस्त इंटरेस्ट असता असल सर नाव ऐकून ऑर्डर टू हे करचे तेन्ना त्या खेळू वतना म्हणू असं अहम ब्रह्मास्मी आय एम नॉट दिस बॉडी म्हणून सांगून त्या आय एम द प्युअर स्पिरिट सोल म्हणायची एकाची ऐकलं एक अंत मात्र ध्यान देऊन शिला प्रभुपादान कंटिन्यू करू असा आय एम द प्युअर स्पिरिट सोल शुद्ध जावन आशिल्ली जीवात्मा हांव म्हणाला ताका इम्पॉर्टन्स ना म्हळ्यार खेळ चिमना वतना मक्कार करची मना वतना भारी हास्य फुडार येतना आय एम नॉट दिस बॉडी म्हणून सांगून खेळचे करचे तसं लेख चित्र तशी न्ही आमकां श्रीमद भागवतमांतू भगवद्गीतांतू पुरा सांगून दिलेलं कसं आसा आमगेल जीवात्मा कितली शुद्ध की त्या परमात्मा कतिरी सेव करची मनांत आसता जाल्यार कसं जात म्हणल्यार त्या वैतुकून प्रपंच पावतना प्रपंचांत आशिल्ले तिनी गुण कसं ते सत्व रज तमो त्या गुणा वटू मेळ्ळे तेन्ना आमकां आमगेले आशी इंडिपेंडन्स फ्री विल म्हणटाची ते आमी युटिलायज करचे खातीर सेल्फिश मोटिवांत वताची म्हाका हें जाय म्हाका तें जाय म्हणल्यार आशी सूर जाता आनी आमगेले संघ तसोच जणां लोटू जाता तेन्ना ते मनीस कसो जाता म्हणल्यार आनीकय तो गुपंडान तूं येवचे तशें जाता ताका वयर वचचे एक अवस्था मेळना
हे वैर वच्ची कतेरी आमका प्रॅक्टिकल जावनु कशी म्हणून शिला प्रभुपादान 8 पॉइंट सांगितलं असं. ते 8 पॉइंटात कसं म्हणून पळय आमका सुरेरची पॉइंट चर्चा सखीचरण सांगता असा सांगतो तुझं प्रॅक्टिकल टेक्निक्स कर्म ಅದಕ್ಕೂನು आणि ರೀಇನ್ಕಾರ್ನೇಷನ್ ಅದಕ್ಕೂನು ಮುಕ್ತ जावचाक इंद्रिय तृप्ताचे कार्य मन आणि इंद्रियाक तृप्ती दिता त्या आमका भौतिक बंधनात घालता आणि केन्ना काय आम्ही फ्रुटिव ऍक्टिव्हिटीजांत एंगेज जावन असता की आत्मा निरंतर जावन एक स्पीशीज ಅದಕ್ಕೂನು अनेक स्पीशीज ಅಂತೂ ಮೈಗ್ರೇಟ್ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಮೈಗ್ರೇಟ್ जाता असता जन्म मृत्यू चक्र ಅದಕ್ಕೂನು मुक्त जावक म्हणून आम्ही थिओरॉटिकल ज्ञान अर्थ कोण घेवची मात्र पावना. आता आमका आम्ही शरीर नाही आम्ही आत्म म्हळ्यार ज्ञान मात्र आमका पावना. ताजी तकीत आम्ही चोळका म्हळ्यार श्रीला प्रभुपादजी सांगता सचंगा त्यांनी म्हणता की हक्क म्हणजे त्या ज्ञान प्राप्त करणं तकीत चोलचस पडा तक्क म्हणताची भक्ती आणि तो प्रभुजीन सांगितलं म्हणजे आता बुकांत 8 ते प्रॅक्टिकल टेक्निक्स दिला. तंतु फस्टचे प्रथम टेक्निक कसं म्हळ्यार एकल्यान हरे कृष्ण महामंत्र जप करका. भक्तीचे प्रथम सिद्धांत हरे कृष्ण महामंत्र जप करचे. शास्त्रांत सांगता की शास्त्रांत सांगता सची अजता याद येता कलिसंतरण उपनिषदांत सांगितलं असतं आणि भागवतमान सांगितलं असं चैतन्य चरितामृतांत सांगितलं असं बृहत नारदीय मस्त स्क्रिप्चर्स आणत वय बृहत नारदीय पुराणांत सांगितलं असं मस्त स्क्रिप्चर्स आणत असं ज्याला आज एक संक्षिप्त जावन ಕೆಲವು स्क्रिप्चर्साच्या या अंगा आम्ही चर्चा करूया. ताण सांगता की कलियुगांतू द ओनली मीन्स ऑफ डेलिव्हरन्स इज हरे कृष्ण महामंत्र. आता मी पळूया कलिसंतरण उपनिषदांतू कसं सांगताची कली कल्मषनाशनम सर्ववेदेषु दृश्यते हरे कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम राम हरे हरे. कसं म्हणून का देवा कशी देवा का आम्ही ग्लोरीफाय करू का म्हणून आणि सांगता असं की हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे इति षोडशकं नाम्नां कलि कल्मषनाशनं दत्त परतरोपायः सर्ववेदेषु दृश्यते. या हरे कृष्ण महामंत्राच्या 16 नाम हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे कलियुगाच्या सक्कड अभद्र ते नाश करते. याची सक्कड वेदाच्या निर्णय आणि सिद्धांत म्हणून सांगता या श्लोकांतू. आणि या कलियुगांतू हरिकीर्तन मस्त मुख्य. आता मी श्रीमद भागवत म्हणतो त्याला तरी हरिनामाचे महत्व काही कसं सांगताची म्हणून पडला. कले दोषणी दे राजन
अस्ति एको महान् गुणः कीर्तनादेव कृष्णस्य मुक्तसङ्गपरं व्रजे। कृतेय ध्यायतो त्रेतायां यजतो मकै द्वापरे परिचर्यायां कलौ तद्धरीतना। अर्थ सांगती तुम्ही सांगा. होय. सुरुवातीला कसं सांगतास म्हणारी या कलियुगांतू हरे कृष्ण महामंत्र मात्र आमका आशिले भितरी इम्पॉर्टंट आणि मुक्त करता म्हणाला सांगू असं ना कलियुगांतू कुठला त्यांनी कसा रेफरन्स देता असाची कृतेय ध्यायतो विष्णु ध्यायतो विष्णु सत्ययुगांतू त्रेतायाम यजतो मकै ध्यान जल्ले त्रेतायुगांत कसं जातं असं यज्ञ जातं असं द्वापरे परिचर्यायाम कृष्णानं शिल्पकालान कसं झालेलं द्वापर युगांतू आराधन चल्लेरी आम्ही आत्ताच चैतन्य महाप्रभू युगांतू कसं झालेलं कलौ तद्धरी कीर्तना हरे कृष्ण महामंत्र या सक्कड युगांतू आता सत्ययुगात कशी ज्ञाना मुखांतर आत्मसाक्षात्कार जला की ಕ್ಷೇತ್ರಯುಗಾಂತೂ ಯಜ್ಞಾಚ ಮುಖಾಂತರ ದ್ವಾಪರ ಯುಗಾಂತೂ ದೇವಾಲ ಆರಾಧನ ದೇವಸ್ಥಾನ వచ్చును ದೇವಾಲ ಆರಾಧನ ಕೊರ್ಚಿ ಮುಖಾಂತರ ಆತ್ಮ ಸಾಕ್ಷಾತ್ಕಾರ ಜಲಕಿ ಸಕ್ಕಡ ಕೇವಲ ಹರಿಲ ಕೀರ್ತನ ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ ಮಹಾಮಂತ್ರ ಜप ಕೊರ್ಚಾ मुखांतर मेळता म्हणून शास्त्र सांगता सर आणि कलियुगांत कितले मस्त अनंत सागर असो जला एक महागुण असं त्या कसं म्हणारी कीर्तनादेव कृष्णस्य हरे कृष्ण महामंत्र जप केलारी सक्कड अनर्थादपून मुक्त जावनु देवाला गोलोक वृंदावनाक वच्चाक योग्य जत्ताची अशीची मुखार सुनो अनेक पळय आम्ही बृहन नारदीय पुराणात कसं सांगला म्हणून हरे नामैव केवलम् नास्तेव गतिरन्यथा नास्तेव गतिरन्यथा हरेर नाम नंता केवल जान हरेर नाम आस्य कितना कलौ कलियुगांतु नेम इन्कारनेशन नाम रूप अशिले भितरी होड कितना कलियुगांतु म्हणला बृहत नारदीय पुराण चैतन्य चरितामृतांतु मध्य लीलांतु अज्जे उल्लेख असतो तो विंगड कंचे वाटना आमका डेलिव्हर करूक म्हळ्यार आमका देवाले प्रीती प्राप्त करूक या युगांतू वच्चाक केवल हरिनाम मात्र म्हणाल सांगता आता मी दोन्हीचे फर्स्टच आम्ही पळेल की हरे कृष्ण महामंत्र जप कोरका म्हणाल प्रॅक्टिकल टेक्निक अनेक दोन्हीचे कसं म्हणाल पळेल आता practical technique number 1 chanting of the holy name हरेर नामैव केवलम दोन्ही जण कसं सांगता असाची यज्ञाय कसं पठन कोरका
वेद पुराण, भागवत पुराण, भगवत गीता. शंकराचार्यान कसं सांगितलं गीता महात्म्यान तू सक्कड एकादशी सुरुवात सांगताची. गीता शास्त्रमिदं पुण्यं यत् पठेत् पुमान् विष्णु पदवमाप्नोति भयशोकादिवर्जितः. गीता शास्त्रमिदं पुण्यम. गीता कितली इम्पॉर्टन्स दिला म्हणाला संतम कळता. भगवद्गीतेक कसं इम्पॉर्टन्स असं त्या बदलेरी कसं बेनिफिट मिळता म्हणाला सांगितलं असं. शिला प्रभुपादाना भगवद्गीता यथारूप अंतु फर्स्ट इंट्रोडक्शन अंतुची गीता महात्म्याविषयी सांगू असं. ते भयंकर डिटेल जाऊन सांगू असतं. विस्तार जाऊन म्हणजे एक पॉइंट त्यांनी सांगता असायची किती मी तिला म्हणत. इतकी इम्पॉर्टन्स असं भगवद्गीतेक आमगेले लाईफ आणतो. श्रीमद भागवतमाची मस्त नमुने इम्पॉर्टन्स आमका आम्ही ऐकलेलं असतं. श्रीमद भागवतमात एक श्लोक असा. श्रीमद भागवतम पुराणममलम यद्वैष्णवानां प्रियम यस्मिन् पारमांस्यमेकममलं ज्ञानं परं गीयते. गीता कितली इम्पॉर्टन्स दिला श्रीमद भागवतमा कमळाला. परंतु आमका कळत की श्रीमद भागवतम इज अ स्पॉटलेस पुराण म्हणून असं परंतु अजरतो आणि त्या वैष्णवाक भारी प्रिय इति म्हणल्यारी परमहंस जावन श्री कृष्ण परमात्माला ज्ञान आमका दितस. आणि या वाजीलेक या प्रपंचातून अशी पुरा गोंधळातून त्या भायरी वर्ता म्हणाल त्याचे अर्थ दिलेलं असं. अशी मस्त नमुने श्लोक श्रीमद भागवतमा विषय ऐकलेलं असं. सांगू गेलेरी जे एक क्लास श्रीमद भागवतमाचे आमक मुखार येत. श्रीमद भागवतम केदनाय ऐकूचे पुण्य आमका आसो. भगवद्गीता केदनाय वाचित असेल पुण्य आमका आसो म्हणाले आमकी मग्गून घेव का देवा लेगी. कृष्ण भावना अमृतांतू श्रीला प्रभुपादा त्यांनी हे मुख्य जावन त्यांनी हायलाइट केलेलं असं. किती मितीन गोतस पुरा देवस्थानांतू तांगेले कसं केला म्हणल्यारी एक इम्पॉर्टंट जावन असचे देवाक भारी लायकोन श्रृंगारसीन असताची. दोन्हीचे ते हरे कृष्ण महामंत्र केदनाय जाता. दोन्हीचे सकाळी खंडित जावन मॉर्निंग प्रोग्रामांतू एक श्रीमद भागवतम आसताची कंचे देवस्थानात. सांजे भगवद्गीता त्यांची वेद पाठाक मस्त इम्पॉर्टन्स दिवन देवस्थानाक एज्युकेशन सोसायटी ट्रीट केला. किती एज्युकेशन सोसायटी जाऊन ट्रीट केला थंय येतालेक बरी रिच्युअलिस्टिक जाऊन कोर्स नाका ताती ज्ञानय असो आणि ताका शुद्धीकरण जावो मागिरी हे जनन मरण चक्रातून तो भायर वच्चो म्हण सांगून शिला प्रभुपादान तशें केल्लेलें आसा. तिन्ही चंतू आमका मंदिरांतू भारी इम्पॉर्टंट एक आसा. सक्कड जाताची वतन लायक प्रसाद मेळटा. ताजे विशयी तू सांगतो. इस्कॉन टेम्पलचा विषय सांगताना देवस्थाना विषय सांगताना म्हाका प्रसाद माचे उदास येयला. तिन्ही पॉइंट आमी त्याची चर्चा करता आसोची की देवाक अर्पण करून प्रसादन ग्रहण करका म्हूण. आता भगवद्गीता तिन्ही अध्याय 13 श्लोकान सांगला की यज्ञशिष्टाशिनः संतो मुच्यन्ते सर्व किल्बिषैः भुञ्जते ते त्वगं पाप ते पचन्त्यात्मकारणात्. आणि सांगतासी भावार्थांत श्रीला प्रभुपादजी भक्ता तांकां जो कृष्ण भावनान व्रतांत आशिल्लांका संतास म्हणटाची. तांणी केन्नाय सदा काल देवाल वयर प्रितींत आसताची. ब्रह्मसंहिता सांगताना प्रेमांजन चुरित भक्ती विलोचनेन
संत सदैव हृदयेषु विलोकन्ति. फक्त त्यांनी कसं करताची प्रेमाच्या खाज्जळ दोळा घालून देवाक नाय तांगेल हृदयान पळयता ते त्यांनी देवाक फस्ट कसं असल्यार अर्पण करून मागीर ते स्वीकार करताचे. देव सांगता देवाक अर्पण करून खाण स्वीकार करता नाही जाल्यारी इंद्रिय तृप्ती खातीर खाल्ल्यारी आम्ही पाप करताची कर्माच्या प्रतिक्रिये मेळटा म्हणून सांगला. तशीची 9वा अध्याय भगवद्गीते 26th श्लोकान सांगता की देव म्हाका प्रीतीन आणि भक्तीन पान उदक फूल जो फलवस्तू आणि फलवस्तू दिल्यारी हांव स्वीकार करता म्हणून. पत्रम पुष्पम फलम तोयम यो मे भक्त्या प्रयच्छति तदहम भक्ति उपहृतम अश्नामी प्रयतात्मनः. या श्लोकान तू स्पष्ट करता की देवाक मोठो मांस जळक्या आणि श्रील प्रभुपाजी मेन्शन लिकर आमकां कांय उमेदीना जाल्यार सिंपल वेजिटेरियन खाण मोगान आणि भक्तीन केल्लें खाण अर्पण करून मागीर प्रसाद जावन ते आमी स्वीकार करता ग्रहण करता. खाण कसं करता आमी देवान दिल्लेलेची नॅचरल अरेंजमेंट्स आसना ताजेन आमी उत्पन्न करता त्या आणि त्या आमी देवाक मागशी दिवची म्हळ्यार आमी आमगेल प्रीत देवा प्रती त्या व्यक्त करता आसाची. कृष्णाक खाण दिवची कशी ते मस्त सरळ आणि सुदाब जावन आसा. घरान तू देवाल मंटप आसता देवाल फोटो की पिक्चर दवरचे आणि केल्लें खाण स्वल्प त्या पिक्चरा मुखार दवरचे आणि कृष्णा लागी मनस्पूर्वक जावन मागची की कृष्णा या मिगेला विनम्र एक समर्पण म्हणचे आणि हरे कृष्ण महामंत्र सांगचे मनस्पूर्वक जावन तेन्ना त्या प्रसादम जावन आमकां देव दिता. देव खाणा खातीर कांय भुकेन आसना जाल्यार आमगेल प्रितीक कातूर जावन आसता देव. हे सरळ प्रक्रियेन तू भक्ती मुख्य जावन आसता. भक्ती आणि प्रीती देवाल वैरी देवान खाण स्वीकार करतरी हे शुद्ध प्रसाद आमकां कर्म आणि भौतिक अनर्थ दाखून आमकां मुक्त करता. श्रील प्रभुपादजी लागी एकल्यान येवन सांगोस की तू कसं पुरा रेग्युलेटिव्ह प्रिन्सिपल्स फॉलो करता म्हणून श्रील प्रभुपादजी निमगिताना तान म्हणटा की हांव आतां मोठो खातास जाल्यार हांव वेजिटेरियन जातास नॉन वेज पुरो सोडला प्रभुपादजी म्हणून. तेन्ना श्रील प्रभुपाद सांगता ओ तू फुल्ली क्वॉलिफायड जायनी नाही हांव वेजिटेरियन जाताच न्हू. श्रील प्रभुपाद म्हणटा श्रील प्रभुपाद म्हणटाची vegetarianism is not a qualification. Even parvo mankad asti pura vegetarian asache jalari ammi krishnatarian जावचा पळोवका. कृष्णाक प्रितीन आणि भक्तीन आम्ही केल्लेले दिवन प्रसाद जावन स्वीकार करता त्याची हांगा आमगेल्या ह्या तिन्नीचे प्रॅक्टिकल टेक्निक श्रील प्रभुपादजीन उल्लेख केलेलो आसा. आता मी चारी चकवच्या ಏನ್ ಪ್ರಿನ್ಸಿಪಲ್ ಮಳ್ಳೇರಿ ಕೃಷ್ಣಾಕ आम्ही ऑफर करताना वेजिटेरियन फूड करता. वेजिटेरियन फूड म्हणल्यारी त्या झाडाक हांवे नमक एक प्रश्न येवचे पुरो. सर जगदीश चंद्र बोस सायंटिस्ट तुम्ही ऐकून का शिला प्रभुपादाल कालांत आशिल्ले त्यांनी शिला प्रभुपादान सांगू आसा ह्या तांकां लेक्चर आयकल्लें आसा नासतना तांणी म्हणलेलें आसा की झाडाकय दुःख जाता ताका पेन आनी सुख दुःख पुरो आसता तागेल्यान ती जीवात्मा आसा म्हणून सांगू आसा. तेन्ना आमी वेजिटेरियन वेगेन्स म्हणून सांगताची तेन्ना ताका मारचे सम वे म्हण आमकां दिसू पुरो. जाल्यार 9.26 तू पत्रम पुष्पम फलम तोयम म्हळ्यार सांगिल्लें आसा. ते कितें सांगिल्लें म्हळ्यार जीवो जीवस्य जीवनम आम्ही वेद शास्त्रांत ऐकलेलं आसता. कसं जाल्यार एक जीव अनेक जीवाचे
खाण अनेक जीवांचेर डिपेंड जावन आसता म्हणून. तशी वेजिटेरियन कृष्णान कसं सांगला म्हणल्यार तुमकां ताजी पाप मेळतील रबका जाल्लेरी सुरेश सखीचरणान श्लोक सांगिल्लो आसा तिगेले यज्ञशिष्टाच्या त्या श्लोकांत कसं सांगिल्लें म्हणल्यार म्हाका ऑफर करना तिला तुम्ही बरीची कसं खावनी प्रयोजन ना ऑफर केल्ले शिवाय ते खावन प्रयोजन ना म्हणून तेंची ताजे खातीर आमी सुरवेर कसं करता म्हणल्यार आमकां अलाउड जावन आशिल्ले फ्रेम तू हाजे विशय मस्त चर्चे आमकां करूं येता की हे खावचे जज्ज ते खावी येता ऑनियन गार्लिक तांती ते खावचे नज्ज तमोगो नाशिल्ले मितीन मशरूम ते खावचे नज्ज तांतू तमोगो नाशिल्ले मितीन म्हणसर सांगून डिस्कशन्स डिटेल जावन वता एग लायफ आसवे नावे म्हणून क्वेश्चन्स आसता ताजी डिबेट करूं येता मीठ खाताल मस्त लोक आसाचे आमी मात्र सारस्वत ब्राह्मण जाल्यार आमी मात्र खायनाचे बाकीचे पुरा जण खाताच म्हणल्यार असले क्वेश्चन्स पुरा येता पुरा जणांन केलेले वरी आमी करची न्हय नवे म्हणल्यार हे क्वेश्चन आमी स्पश्ट मना करून घेवता दोनीचे कडेर सांगिल्ले वरी जस्ट वेगन म्हणल्यार एक वर्ड तू आमकां ताजे मितीन कृष्ण भावनामृत जाल्ले म्हणल्यार ना वेगन म्हणल्यार तू वेगन म्हणल्यार वर्ड यूज करतास म्हणल्यार आत्ता काल आशिल्ले जणांक वेजिटेरियन म्हणल्यार तितली खूश आसना वेजिटेरियन म्हणल्यार ते पोरणे लेवलार आसता वेगनिझम वेगन म्हणल्यार एक सेपरेट काउंटर्स पुरा आसता पुरा सुपर मार्केटात सो वेगन जाल्यार कुडले ताका इन्क्लुडिंग डायरी प्रोडक्ट्स तांणी अवॉइड करपाची जाल्यार कुडले तुम्ही कृष्ण भावनामृतात म्हणाल ना तुम्ही देवाला पावचे म्हणाल ना रिइन्कार्नेशन बर्थ म्हणाल आम्ही देवाक ऑफर केल्ले शिवाय देवाक मोगान विथ लव अँड डिवोशन तू लास्ट सेंटेन्स कसं जालें तदहम भक्ति उपहृदम अस्नामी प्रियता विथ लव अँड डिवोशन भक्तीन आनी मोगान देवाक कोण दित की ताटले मात्र देवाक मोगसचे म्हणून सांगू असं ते कसं दिव का पत्रम पुष्पम फलम तोयम कसं दिवच नज्ज त्यानंतर विंगड कसले नज्ज म्हणाले तर तू कसले नेगेटिव्ह प्रिन्सिपल एज वेल एज पॉझिटिव्ह प्रिन्सिपल कसले वेजिटेरियन फूड इज अलाउड नेगेटिव्ह प्रिन्सिपल कसले नॉन वेजिटेरियन फूड इज नॉट अलाउड or non-vegetarian activities are not allowed. म्हणल्यार अंतू क्लियर जावन सांगून दिता असाची चारही प्रिन्सिपल आणि ती एक उदाहरण सांगून दिता त्या मितीन म्हळ्यार आता एनिमल क्रुएलिटी म्हणल्यार एक एसोसिएशन आसा अंतू ताजे चीफ एनिमल क्रुएलिटीचे एक ऑफिसर कसं करता म्हळ्यार एक सूट फायल करता तांची एक बोकडे भायर बांदून दवरलेले बोकडे की एनिमल भायर बांधून दवरलेले आणि त्या बोकडेक सोडका म्हणलेले ते बांधून गेलेले क्रुएलिटी म्हणून सांगून फाईट करता असं ते फाईट करून वतना भित्तेरी आणि पुरा बैसून चर्चा करता असं ते खातना तागेले प्लेट आणतो तागेले प्लेट आणतो कसं येत म्हणल्यार नॉन वेजिटेरियन एनिमल क्रुएलिटी न्हय वे म्हणलेले क्वेश्चन आम्ही आमगेले गी निमगो मुख्य जावन अंत कसले इट इज नॉट वेदर यू आर वेगन वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन इट इज कृष्णाक ऑफर केला म्हणून सिंपल जावन म्हणल्यार कृष्णटेरियन जाल्ला म्हणून कृष्णाक दिल्लेले आमी घेताच म्हणून खाणांत मात्र न्हय ते पुरांत देवा दिवन कोडका म्हणलेले आमगेले आनम्मान आज्जान बापमान असं सांगिल कसले बैरे त्या ड्रेस लुडका आसास की तुका काल देवा देवारी वसा म्हण सांगू अस आणि त्या देवकोडान तशी वर दाखोवचे आस देवाक कित म्हण आमकां घालचे अशें आसा कुठले देवा दवरून हा दवरले मा दवरले बापमा हांव दवरले ते म्हण सांगून येवन घालचे पण हांव घालचे म्हणून सांगून घालचे अशें आसता तशीच कसं हाडले री देवा दवरून काडचे म्हणलें लेख शिक्षण आमकां आमगेले मालगड्यान दिल्लेलें आसा तसं लेख सारस्वत कम्युनिटीन तू आमी होड जेल्लेलो आसा कितली आमकां गर्व सुका की कृष्ण भावनामृतात आमी कितली लागीं आसाची आमगेले डिस्टन्स कितली उणी आसा विंगड जणां कंपेर करतना तेंचे आमी आमगेले मालगड मागून घेवका की असले एक अवसर दिल्लेलो आसता देवान
आमकां आनिकय लागीं करचो तसले प्रयत्न करयाची म्हूण पंचायत तूं सांगता की कसले म्हणाले म्हाका एक कुडग आसलेले तुमी येताना म्हणटाना मिगेल बापमाने नवे तसले ड्रेस्साळी मंजलारी जोकीर गेळारी एक सूत काणू देवाक फस्ट देवन सोडी म्हणून आसा नवेच नव्या देवाक फस्ट दी म्हणून सो तेन्नाकुनूच मलगड आमकां शिकोवचें कळयता आसाची की फस्ट देवाक दिवका मागीर आमी स्विकार करका म्हणून बोल आतां पंचाचेक वचा आमी पंचाच टेक्नीक कसो म्हळ्यार केन्नाय कृष्ण कुडग आसपोर न्हू आमी आमगेल काम करका आनी आमगेल कामाचें फल आमी कृष्णाक अर्पण करका म्हणून कसलें म्हळ्यार एकल्यान तागेल तृप्ती खातीर काम केला रे ताणें कर्माचे चांग आनी वायट प्रतिक्रियेंत अनुभव सुख घेता तशी जावन न्हू आमी करचे कामाचें फल देवाक अर्पण करता भगवद्गीता आमकां सांगतास की आमी देवा तृप्तीगोस्कर काम करता आमी देवाल खातीर काम करचे भक्ती जगता आनी हे कर्म मुक्त आसता म्हणून आता भगवद्गीतेचे 3 अध्याय 9व्या श्लोकान सांगता की यज्ञात कर्मणो अन्यत्र लोकोऽयं कर्म बंधनः तदर्थं कर्म कौंतेय मुक्त संग समाचर यज्ञ म्हळ्यार देवाल तृप्तीक करचे कार्य यज्ञ अंतू आहुती घालतना तशीची आम्ही करची काम देवाल प्रती यत्निशी करता आणि नाही म्हणजलारी ते आमकां भौतिक जगताच्या बंधनांत घालता अशी केल्यारी ते आमकां कर्माचे प्रतिक्रिया दाखून वांचयता आणि देवाल प्रती आमगेल प्रीती चड करता हक्क काय आम्ही आमगेले उद्योग चेंज करक म्हळ्यार एका गतीना आता आमी एक रायटर म्हण जाल्यार कृष्णाल खातीर बरोवचे पेंटर जो आर्टिस्ट डान्सर म्हण जाल्यार कृष्णा खातीर ते करचे आनी रांदप कृष्णा खातीर करचे जो एकल्यान तांगेले प्रतिभे जो सामर्थ्य डायरेक्टली कृष्णाले सेवेंत एंगेज करू जायनी म्हण जाल्यार ताणें तागेले कमाईन दाखून एक वंटो कृष्ण भावनामृत प्रचार करचे खातीर दान दिवचे जलारी एक उडगास आसता की एकल्यान तागेल कमाई प्रामाणिक जावन करका आता उदाहरण एक कसाई खान्यान जो कामाक जो बुच्चरा लागी जो गॅम्बलरा खातीर काम करू नज्ज म्हळ्यालेची हे 5th प्रॅक्टिकल पॉइंट आमी करची काम आनी ताजे फल आमी देवाक अर्पण करता म्हणून आनी देवाक उडगास करून आमी करची काम करता इम्पॉर्टंट आम्ही पूरा मस्त जण आमच्या कृष्ण भावना करतात आशिल्ले आम्ही सारस्वत ब्राह्मण जे आशिल्ले मस्त फॉलो करता आसाची आनी कसं करतात म्हळ्यार आनी तूं इम्पॉर्टंट जावन कसले आमगेले आनु आम जावन आशिल्ले आमकां आमगेली ड्युटी कसं म्हळ्यार आमगेले चेडवांक कृष्ण भावना अमृतांत हाडचे म्हणाल तेंचे आमी कसं करताचे सान आसतनाची सारस्वत ब्राह्मण आशिल्ले आमी काशी मठ जावो गोकर्ण मठ जावो कवळे मठ जावो चित्रापूर मठ जावो खंयचेय मठ जावोची जाल्यार कसं करताची सान आसतनाची आमी देवाक कनेक्ट करूं पळयता चेडवांक यो रे स्वामी आयलेच रे आजी हांगा आयलेच पळय देवस्थानांत तूं म्हण सांगू न्हू तांकां घेवन ओट्ट व्हरताची नक्का म्हाका हांगा वच्ची वस खेळूं वच्ची वस ना रे येवकात तूं म्हण सांगून व्हरून वस आनी तांगेले पादार विंदान तूं नमस्कार करूं सांगता पांय पड रे म्हणल्यार तांकां फोर्स करून तयार आमी करूंक तशी प्रयत्न करताची देवाले वचून माते धाडोवचे करूंक आनी तागेलें भजन सांगूक सगळे असले प्रयत्न करताची श्रीमद भागवतमान तूं भारी लायक जावन आशिल्ले एक श्लोक आसता तूं पंचाध्यायांत पंचस्कंदांत 18 श्लोक गुरु न शिष्यात् स्वजनो न शस्यात् दैवं न तस्यान्न पतिश्च सस्यान् समुपेत मृत्युम आणि तू कसं सांगतास को तसं एकलो तगेले जनन मरण कंप्लीट जायना केदना तो
गुरु असो आनम असो जो देवत जावन असो भमोण जावन असो केदने कंप्लीट जायना तागेले डिपेंडेंट्स उताक बायलेक शिष्याक पुरा जनन मरण चक्र तुकुन भायर हाडू जायनी म्हणजलेरी तागेले जीवनाक कसले फल ना म्हणून श्रीमद भागवतमान सांगता असो या ऋषभदेव आम्हाक सांगून दिता असो अंतु मस्त इन्सिडेंट दिलेलो आसा की केदना असल सिच्युएशनांत गुरुना शिष्याक डिलिव्हर करता तशें पळय न्ही आमी बली महाराजाला आयकून आसता तशीची विंगड विंगड एग्जांपल्स आसा की मेन इम्पॉर्टंट थिंग कसल म्हणल्यार जनन मरणाचो चक्रातून भायर हाडू जायनी म्हण जाल्यार आमगेले जीवन फल ना म्हणून ह्या प्रिंसिपल सांगता आसा आणि 4 रेग्युलेटिव्ह प्रिंसिपल्सांत आशिल्ल्या अनेक पॉइंट सांगतलोय प्रॅक्टिकलाच्या आता मी सत्ताच्या प्रिन्सिपल पळया कसं म्हणून टेक्निकल या प्रॅक्टिकल टेक्निक्सान सत्ताची कसं म्हळ्यार तान सांगतास की श्रील प्रभुपाजी कृष्णा कॉन्शियस पर्सन्स शुड नॉट एंगेज इन इलिसिट सेक्स म्हणून म्हळ्यार कृष्ण भावनामृतांत आसतना वर्ल्डिके भायरी संभोग करून नज्जा चेल्डू जावची खातीर मात्र संभोग कोरका नाही म्हण जाल्यार करून नज्जा आता भ्रूण हत्ये केल्यारी एबॉर्शन केल्यारी ताकाय एक विशेष कर्माच्या प्रतिक्रिया आसा त्या आसता म्हणून कसं म्हळ्यार कोण त्या भ्रूण हत्ये केला की तसल्यांक अनेक एक आम कोण भ्रूण हत्ये करू चूज करत की तांगेल्या त्या पोट्टांतू त्या गर्भांतू वची तशी करून तांकाय त्या भयंकर जावन त्या रितीरी हत्ती जावची तसल्या प्रतिक्रिया मेळटा म्हणून अन सांगला तश जावन असल पाप कार्य करू नज्ज म्हळ्यार सत्ताच्या प्रॅक्टिकल टेक्निक उल्लेख करता अस आणि आत्ताच्या कोच्यावर मी नाशकाची प्रॅक्टिकल लास्ट अंतू कसं सांगता असत म्हणाली साधू संघाविषयी सांगता साधू संघान कसं सांगितलं असं लव मात्र साधू संघ चैतन्य चरितामृतांतू मध्यलीला संघ असतो साधू संघ सर्व शास्त्र लव मात्र साधू संगे सर्व सिद्धी कृष्ण भावनामृतांतू मुखारवच काजले सजाई साधु संग जाई तंतु लव मात्र साधु संग म्हणल्या पुरम का मुखार सुनवचू का लव मात्र साधु संग म्हणलं कसले एदेची केदाय पुणी एक पण मेळलेरी कशी पुणी कोण तो जोडसून कृष्ण भावनामृतांत देवच कश जाता ताजी प्रयत्न करून मुखार सुनवचू जाता मस्त उदाहरण लव मात्र साधू संघांतू नारद मुनीले असले भितर होड उदाहरण शूद्र पोट्टा जन्म जल्लेक चल्लो बरीची ऋषी मुनी ತಂಗೆಲೆ ಗರ್ಕಡ್ येवनु ತಂಗೆಲೆ ತಗುನ್ ಶ್ರೀಮದ್ ಭಾಗವತ ಮೈಕುನು ತಂಗೆಲೆ ಅನುಗ್ರಹ ಖೇನು ತಂಗೆಲೆ उच्चिष्ट प्रसाद खेलले खावनु कोरनु ओड जल्लले इतली होड नारद मुनी जल्ललस तशीची कितली की उदाहरण असाची लव मात्र साधू संघांतू या वैर पडलेले चैतन्य चरितामृतांतू जगाय मदाय म्हणलेले दोन्ही राक्षस नमुने आशिले दोन व्यक्ती आशिल्लेची लढाई करून पूर्ण नमुने अन्याय करताले तांका नित्यानंद प्रभूले आणि हरिदास ठाकूराले संघ मेळलेलो आसा हे मानताय तांगेले की लढाई करू वताना नित्यानंद प्रभून मागून घेवचे आसा हे कलियुगांत तुम्ही आयिले ताजे खातीर न्हय देवा तुम्ही तांका नाम मुखांतर अनुग्रह दिवका आणि कृष्णान नाव सांगोच तशें करचें आसा चैतन्य उपदेशामृतांतू एक
श्लोकस कसं कोतस्व तन्नाम रूप चरितादि सुकीर्तनानो स्मृत्यो क्रमेण रसन मानसी नियोज्य इष्टान् व्रजेत अनुरागी जनानुगामी कालं नयेत किलमिति उपदेशसारम् कसं उपदेशसारम कसलं कोणालोटू संग जाऊ का तिष्ठान् व्रजेत अनुरागी जनानुगामी देवाक कोण संग करत की तांगेलोटू संग करूक आम्ही प्रयत्न करता कशी सांगतास सुरेश दोनंतू तन्नाम रूप चरितादि सुकीर्तनानो कृष्णाला नाव नाम रूप आणि लीले कसं कोरका केतनाय ऐकू का श्रीमद भागवतम भगवद्गीता स्मृत्यो क्रमेण केतनाय 24 hours जुडगास करता तेदन मात्र तसं जनरल मेळ्ळें मात्र आमका हे जनन मरण चक्रातून भायर येवचें जाता म्हणून श्रीला रूपा गोस्वामीन सारस्वत ब्राह्मण जावन श्रीला रूपा गोस्वामीन आमका उपदेशामृताच्या मुखेन सांगून दिलें हाचे काही व्हड प्रॅक्टिकल टेक्निक आमकां कसं जाय आता आम्ही 8 टेक्निक्स चर्चा केलेला आसा फर्स्ट टेक्निक कसं शिकले कृष्ण महामंत्र जप करता हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हे 16 अक्षर नाही जप करतो दोन्हीचे कसं सांगितलं सर रेग्युलरली श्रीमद भागवतम भगवद्गीता वेद पठन कोरका सांगू ताजी अर्थ कोण घेऊ का तिन्हीचे कसं सांगिल म्हणरी प्रसादम देवाक मोगान ऑफर केलेलं प्रसादम आम्ही ग्रहण करून घेऊ काम चारीचे प्रसादम नंतर इकडे कसलंही आम्ही काढून इकडे सक्कड आम्ही तिरस्कार करू पडो का सांगिल असं पंचाचे सांगिल कसं म्हणलं री आणि कामा देवाक केन्नाय उडगास कोण काम करता काम आणि कामाचे फल देवाक अर्पण करता संचे पूरा बायला सरडू पूरा तांका कृष्ण भावनामृतांतू ओढ करच कशी पडो का तांकेलेगी मोगान ते तंतू ಒಟ್ಟು ಮೇಳ್ನು ಸಂಘ ಕೋನ್ ತನಕ ವೈರಡ್ಚಿತ ಶುದ್ಧಾರ್ ಕೊಡ್ತಷ್ಟು ಪಡೋ ಕಾಮ सत्ताच्या वैदिकेच्या भायरी संभोग करू नज्ज आणि चेडू जावच खातीर मात्र संभोग करता जाल्यार करू नज्ज म्हणाला सांगोस सांगोस सांगला आणि आताच्या साधू संघ म्हणाला सांगोस हे 8 प्रॅक्टिकल टेक्निक आमका डिवाइन ग्रेस श्रीला प्रभुपादान सांगून दिलेलं आसा ते आम्ही फॉलो केले म्हणजे डोंट कम बॅक म्हणलेले प्रिन्सिपल आमका फॉलो करू जाता हे आमका श्रीला प्रभुपादा त्यांनी आमका सांगून मेनेरी आमगेल्या जीवनांतू आम्ही प्रयत्न केले म्हणजे आमका मुखार सुनवची जाता आजच्या सेशन आम्ही हांगा विराम दिवचे प्रयत्न करता आसाची कसले चुकी आस म्हणजे ताजे
मिस्टेक आमगेल मितीन आमगेल उल्लोचे चढ आणि उणी जावन असतो असं करो जाल्यार जल तितली प्रयत्न केला की शिला प्रभुपादाल पुस्तकातून उच काडचे उदाहरण काडूक आणि आमगेल मलग वरिष्ठ जावन आशिल्ले भक्तात तांगेले तंतू लेक्चरातून आयकलेले शेअर करूक प्रयत्न केलेलो आसा वांछा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय, शिला प्रभुपाद की जय, समवेद भक्त वृंद की जय। जला मंजलारी आमका माफ करा हरे कृष्ण। आमगेले सेशन हांगा कंप्लीट जालेलो आसा जाल्यार कोणाक कसले प्रश्न आसा म्हण जाल्यार निमगो येता एक प्रश्न म्हाका सुरवेरी आयिल्लो आसा ताचे उत्तर करूंक प्रयत्न करता जाल्यार कसले क्वेश्चन्स आसा म्हण जाल्यार चॅट बॉक्स घाली येता ना म्हण जाल्यार तुमकां अनम्यूट करून निमगो येता। क्वेश्चन आयिल्ला वत्ता आसा शिल्पा शेणाय माताजीन पटेल क्वेश्चन या फर्स्ट क्वेश्चन वत्ता या क्वेश्चन कसं निमगेलेला म्हणारी भरत महाराज त्यांनी मस्त भक्ती केलेला आसा आणि तांगेले फर्स्ट जन्मांतू त्यांनी कृष्णा लुडगास काणतिल्या तांक वच्चे एक अवसर नष्ट जालेलो आसा जाल्यारी अजामिलाका भक्ती करनतिल्या तागेले पुत्ता लुडगास काणू नाव काणू विष्णू लोकांत पावचे अवसर मेळलेलो आसा। मागीर एक तंतू एडिशनल क्वेश्चन कशें म्हळ्यार कृष्णा नाव काडला जाल्यार तागे कडेरचे अंतकालांतू स्मरण करनतिले पावचे जायना म्हणून सांगिल्लें आसा जाल्यार अजामिलो तशें म्हण जाल्यार कशी परमात्माला पावलो म्हणून निमगेलेलो आसा। माताजी करेक्ट न्हू मना कोण घेतिल्या हांव इंग्लिशान वाजयत आशिल्लें जाल्यार हांव कोंकणीन तूं वय प्रभुजी तू फर्स्ट पॉइंट कसं म्हळ्यार काणयेंतू भरत महाराजाल काणयेंतू तुम्ही रिकॉल केले म्हण जाल्यार रुडगास आसूं का की भरत महाराज त्यांनी एक राय जावन आशिल्लो फेमस वन ऑफ द टॉप किंग्स आतां भारत वर्ष म्हळ्यार तांगेले नांवार आसा त्यांनी कसं केलेलें तांगेले वर्ण प्रकार तांगेले एक पर्टिक्युलर एज जाताची आयला चरडूम राज्य पूरा सोडून देवा लुडगास काडची खातीर रान्नान जमकेलेलो आसा तांगेले एम कसो आशिल्लें फुल टाइम डिवोशन देवा लुडगास काडचे खातीर मात्र हांव वर्णाश्रम धर्मातून म्हगेल्या कसले गृहस्थ आश्रमातून वानप्रस्थ वत्ता आसा म्हणाले जाल्यार त्यांनी वानप्रस्थ वत्तन कसं जाल्लें तांगेल गृहस्थाश्रमाचे एक कंटेंट कंपॅशन कृतज्ञ म्हणाले कंटेंट मायादेवीन घट्टी धरले आणि तांकां ते जिंके वैरी आसक्ती चढ चढ हाडयले त्या वेळार श्रीमद भागवतमान सांगू आसा की जिंके लुडगासान तो देवाल कार्यताय करू विसरता आणि मरणा वेळार कंप्लीटली जिंके लुडगासार आसता देव या उदाहरणांत श्रीमद भागवतम उदाहरणांत या पर्टिक्युलर काणया उदाहरणातून आमकां दाखयत की मरणा वेळार तुम्ही म्हाका विसर न्हू तुमगेल कार्य करनतिले मिगेल कार्य करनतिले भौतिक जावन आशिल्लें कार्य करना आस म्हण जाल्यार तुमगेल नेक्स्ट जन्म तुमकां खंडित आसा ते मनुष्य जन्म जावचे ताय चान्स ना म्हणून आनी तांकां जिंकेल देह मेळलेलो आसा पॉइंट नंबर 1
ते पॉइंट नंबर 2 अंतू सांग कसं असं म्हणल्यार तेंच एक्झाम्पल दवरलो. पॉइंट नंबर 2 ते जिंकेक तुम्ही उडगास फर्स्ट क्लास आमी सांगितलं उडगास नेहा विक्रमा नासतो ती केद कितली देवाल कार्य केला की ताजी क्रेडिट वच्चे न्ही. ते जिंके नॉर्मल जिंकी नाही आशिल्ले, ताजी फुडली जन्मा पुरो उडगास आशिल्ले. देवाल संघ साधूल संघ कोर नाशिल्ले ते जिंके मोर्चिताय आणि ते पुरा नमुन्याचे आशिल्ले हांतुकून दूर रप्त आशिल्ले आणि ऋषी भौतिक कार्य देखून दूर रप्त आशिल्ले आणि त्या जन्म जिंकेल जल्ल मिती नेक्स्ट मनुष्य जन्म घेवन तो मुक्ती पावता. फर्स्ट पार्ट आन्सराचे क्लॅरिटी. सेकंड अंत क्वेश्चन निमगेल कसं म्हणल्यार अजामिल म्हणल व्यक्तीक इत्तिमितीन नारायण म्हणल नाव कळल ಕೂಡಲೇ उत्ताल नाव कळल ताण जल्लेरी तक विष्णु लोक प्राप्त जल्ले म्हणल क्वेश्चन तेंची भरत महाराजक इत्ति मेळ्ळी. भरत महाराज इत्ति मेळ्ळी वानप्रस्थ कोरवच्चूनु ताजी वानप्रस्थाचे देवाल उडगास नाही कळले जिंकेल उडगास कळले. अजामिलान ओड जल्लो ब्राह्मण बैकग्राउंड आतुकुन वेद पाठ कोरनु देवाल कार्य कोरनु इतकीच चुक्कूनु एक संघ वेश्याలని एक शूद्राल संघ पळोनु तागेले मन कळंकित जावनु तो तंतु सिरकून पडता. सिरकून पडताना ताका कळना की तो तसलन सिरकून पडला म्हणून. आता मी चरडूवाला संघ पुरो कळरा ना उज्जे खेळ नका आता लागता सांगता त्या चरडान मना करून घेऊ का उज्जस आमकां लागू पुरो म्हणून त्या वचून चरडान आपळा कसं जाता लागता. ताका चरडा कळना वय लागची लागता ना अशीच कसं जल्म म्हणल्यार अजामिलाक ये पर्टिक्युलर सिच्युएशनांतू ते पळोवन जाताची ताचेर आसक्ती पडता आणि पूर्ण नमुने वाईट काम करू सोडता. ते वाईट काम करता नाही कसं जल म्हणतात त्याची चुकी म्हणल गोत ना उज्जला गुंजताची दोन्ही पण ते उज्जला गुकत सांचारलं नव्हतं कसं म्हणून कळलं पासून उज्जा पडता म्हणजे चुकी कसं म्हणून कळली. अशीच अजामिला काही चुकी कसं म्हणून केला म्हणून गोत ना. जलेरी ताण एक लायक काम केलेलं असतं. कसं काम केलेलं असतं ताका पुत्ताक देवाल नाव दवरलेलं असतं नारायण म्हणाला आणि त्या भारी भाव विभोर जावन नारायणा नारायणा म्हण आपयता. तुमकुड असंच का की सखीचरणांना त्या सांगताना एक श्लोक सांगितलं असतं सांकेत्यम पारिहास्यम वा ते फुल श्लोक उडगास आहे ना तंतु कसं सांगतो मला त्याची सारांश असं की देवाल नाव कशी पुणी काढो ताजी फल देव कसं लेखता म्हाका कमी केलं नाव काढली नव्हे ताका ताजे फल देव काची ताका रक्षण करू काची ते कसले काढले म्हणलं पळय ताजी उदाहरण जावन अजामिल कसं करत म्हणल्यार अजामिलाक विष्णुदूता सॉरी यमदूता त्यांनी गोरू येताना विष्णुदूत होरू सोडण्याची इति मितेना देवाल नाव काढलेलं मितेना नाम नेम ऑफ द लॉर्ड आणि त्या भाव विभोर जाऊन कळलं पुत्ता खातीर त्यांनी कसं केलं ताका अशी नाही की ताका कुडले वेल्ले ताजी नंतर ताणे ताजी पुरा क्रेडिट देऊन देवची भार वर्ष अजामिलू हरिद्वार वचून हिमालय वचून देवाल कार्य मात्र करता नाम रूप चरितादि ते सोण कसले ना नाम रूप चरितादि सुकीर्तनानो स्मृत्योक्रमेण प्रसन्न मानसी नियोज्य इष्टान व्रजे तद अनुरागी जनानुगामी पूरा
ಹಂಗೆಲ್ಲ ಒಟ್ಟು ಮೇಳ್ನು 6 ವರ್ಷ ಟೋಟಲಿ ಇಂಟು कृष्ण भावनामृत विष्णु भावनामृत ಅಂತ असतं. आज मी त्यांना कसं बेनिफिट मिळली तका ह्या जन्मातून मुक्ती उरल्या मिळली अशी नाही की तका ऑटोमॅटिकली एक पंत नारायण म्हणलाय हा यो बस सांगल्या ಅಂತ अनेक उदाहरण दिसता तुमका की खटवंग महाराजाल काणी तुम्ही ऐकून असता. खटवंग महाराजाल काणी अंतू कसं सांगील म्हळ्यारी तुम्ही ऐकूनच पोऱ्या काणी तनी देवालोट युद्ध वचून पुरा असुरांक सोलसिताची आणि मग शिवताना तुम्ही गिफ्ट घेऊ काची म्हणताना खटवंग महाराज निमगता आणि मग कितली वर्स अस आणि त्या कितली वर्स अस म्हणून सांगून तांगेला दिमगेताची आणि त्यावेळा री तो सांगता मग मरण केद नेता म्हणून निमगेताना त्याने उत्तर सांगता कसं म्हणा री 1 मिनिट म्हणून म्हणाला सांगितलं असं 1 मिनिट म्हणाला कसले जे होतं मी डिटेल होत नाही त्यांना शॉर्ट टाइम विदिन व्हेरी शॉर्ट स्पॅन ऑफ टाइम आतो त्यांना मरण जाता त्यांनी कसं करताची इमिडिएटली त्यांनी त्या एन्जॉयमेंट करणं तिला एन्जॉयमेंट करणं तिला त्यांनी कसं करतात म्हणल्यारी कूडल्या देवाल नाव कडू वताची नंतर मी कसं मना करून घेऊ का तसंच कडू रायू पूरा साधू तसं साधू ऋषी पुरा कृष्ण भावनामृतांतू देवाल उडगासांतू असताची म्हणाल आमगेल कसं मनांत येजाव का कशी पुणी कोरनु आम्ही जनन मरण चक्रातून बाहेर येऊच खातीर देवाले उडगास काढ का म्हणलं मना करून घेऊ. होप माताजी तुमगेल्या प्रश्नाच्या उत्तर सांगू प्रयत्न केला नसता. वही प्रभुजी मस्त थँक्यू मस्त धन्यवाद. विंगड कोणाक ऍड करता जाल्यार करूं येता. यस माता बारकी माताजी. प्रभुजी मागे क्वेश्चन आम्ही सान असताना आम्हाला आनामान सांगता आसली म्हणून आम्ही देवा पायी पडता आसली देवस्थाना वता आसली पुरा करता आसली ती तशी आम्ही आमगेल चेडूंक तशीची घरा भजन सांगचे देवा पायी पडचे पुरसी केलं जाल्यार तांकां तितली भक्ती म्हूण ना करताना खंयचे म्हळ्यार आम्ही सान असताना ते आमकां ना आशिल्लें जाल्यार चेडूं एक भक्तीन करचे म्हूण ना म्हळ्यार डेली करता ती जाल्यार तांकां कसं फल आस की प्रभुजी. माताजी आम्ही एक प्रॅक्टिकल एक्झाम्पल सांगू का. जाय आता मी सांगू पुराची कसले आमक ते आमक मेन इम्पॉर्टंट कसं म्हळ्यार जीवात्माका एस्पेशली कंडिशन्स होला कसं दिसत म्हळ्यार केन्नाय आमगेले दोळे येता ताजे रिजल्ट इमिडिएटली येऊ का म्हणाल दिसता. असले भितर व्हड उदाहरण कसं म्हळ्यार तुम्ही सान असताना देवाल भक्ती करताना केल्ल्याल मितीना आजी तुम्ही कृष्ण भावनामृतांतू इतली मुखार सून येवन भगवद्गीते श्रीमद भागवतम ऐकूचे ताजी पार्टिसिपेट करचे विंगड जण सांगून दिवचे प्रयत्न करता अशी हाई एक दीस तुमकां अशें पळोवचें मेळत की तुमगेले ते चेडू कशी ते तुम्ही होड केला कृष्ण भावनामृतांतू ताजी रिजल्ट एक दीस तुमकां एक पण तुमकां न्ही विंगड कोणाक पळोवचें मेळत की तांणी मुखार सून वचचें. आशा बरो प्रभुजी ते आशा बरो जाल्यार पळय मेलपूत भजन ऐकत मेलपूत भजन करत जाल्यार ताका ते आता एक्झाम आसा हाजी भजन ना तशी एक नमुना खुश असल्यार केल्या वेळ करना तशी एक रुटीन म्हूण ना एक आनी भक्ती म्हणून दिसना म्हळ्यार सांत कोण कोरनायला म्हणून करचे तशी ते भक्ती आस की ना म्हणून आमकां कशें कळचें म्हळ्यार भक्तीन करता की तांणी मनस्पूर्वक करता की आमी सांगता म्हणून करता त्यांनी तशीच दिक पडता केल्या वेळा आमी तांकां ते सांगून करूच समवाय म्हणून म्हळ्यार लायक तांणी जावन एक मुखार वचका तशी समगी जावं आमी तांकां सांगून करूच सम म्हणून प्रभुजी. एक्चुअली आम्ही आमगेले एग्जाम्पल सेट करका आम्ही फॉलो करचे करका तांणी ऑटोमॅटिकली येताच म्हणून तांकां फोर्स केल्यावर समकेलें कुठल्या कितले मी फोर्स करताची तितली तांणी रेबेलियस असताची. जीवात्माल फर्स्ट प्रिंसिपल कसं म्हळ्यार बीइंग रेबेलियस करी म्हळ्यार कुठले तांकां दिसता तांगेल ते फ्रेम सर्कलांत नाही म्हण जाल्यार तांकां ते रिजेक्ट करचे तिरस्कार करचे मनोभाव असता तांकां म्हण नाही पुरो जणांका खंयचेय व्यक्ती जेवो आता एक सिंपल उदाहरण दिता
आता म्हाका कुशनातील एक ऍक्टिव्हिटी जात म्हण जाल्यार हांव त्या व्यक्तीक काय एक म्हणता कशें पळयता हो ह्या व्यक्तीन अशी केल्ली म्हूण दिसता आमकां तेंची आम्ही लेखील नाही कृष्णाल मनान कसं असं ते आम्ही एक्झाम्पल सेट करू जातवे म्हणाल आम्ही पळोवका शिवाय तांणी कर्णतील मितीन तांकां त्या तांडू नडचे करचे म्हणाल आम्ही प्रयत्न करचे आम्ही जलतितले आम्ही मॅक्सिमम फॉलो करचे आणि तांणी ऑटोमॅटिकली येताची म्हणाल शास्त्रात सांगितलं असं वय प्रभू त्या आम्ही पळयतात म्हळ्यार मे बामणांनी डेली भजन करतात त्या पळोवन तांणी कंटिन्युअस करतात जाल्यार त्यांच्या भक्तीन करता की ना म्हणून कळना म्हाका म्हळ्यार लायक तें कळना जाल्यार आय थिंक मुखार ते एक ना एक दिवस त्यांनी कंटिन्यू करू पुरोची म्हणून लायक खंयचे वरिष्ठ भक्ताक ताजे उत्तर कसले कमेंट सांगू असो म्हण हरे कृष्ण प्रभुजी Yes, हाँ Mataji, please. वरिष्ठ काही नाही मात्र सांजचे रिप्लाय करचे प्रयत्न करवे जयत माताजी प्लीज म्हळ्यार म्हाका कशी दिसून येतास की माताजी कशी सांगिल्ल्या की तांणी भक्तीन करतास म्हणून देवान भक्ती म्हळ्या विषय ते सगळो का सरळ रितीन दिन नेवे जर कशी वज्र म्हणता पळय वज्र ते इझिली मार्केटांत अवेलेबल उरना गोल्ड माइट बी अवेलेबल टू मेनी बट डायमंड इज सच अ थिंग की रेअरली इट इज अवेलेबल टू व्हेरी फ्यू तशी देवाल भक्ती बी तशी नेवे की सगळो का जर दिसल्या वन्स भक्ती इज गिवन देव तांगेल जात म्हणता पळय तशेंच नेवे सो इट कुड बी की फर्स्ट स्टेप देवान दिले की तांगेल जन्म कशें आस पळय हे वैष्णव फॅमिलीन तू दिलेलो आसा राईट आणि ताज नंतर तांगेल एसोसिएशन वयल्यानच ताक हे साधनांतल्यान रागानुगाचे जातालो मात्र तागेल लास्ट जन्मान ताणें बरें केलेलो आसा म्हणून तागेल जन्म हे लायफान तू इट लायक फॅमिलींत जालेलो आसता चेडवाले ना जाल्यार तागेल जन्म खंय विंगड कोणें जावचे आशिल्ले उरचे फाव आशिल्ले आणि माताजीले होप खंयचे आस पळय की भक्तीन मनस्पूर्वक करता की ना म्हणून ते आमी कशे जज करचे शकता देवान दिलेले खंयचे तागेल सेन्स म्हळ्यार कट जाल मग म्यूट जेलंच माताजी that could be partly right I don't know just try to attempt लास्ट लाईन कट लास्ट लाईन ऐका नी माताजी म्यूट हा झाली म्हळ्यार खंयची हे मनस्पूर्वक भक्ती म्हणून म्हणता पळय माताजीन जज करचे तिगेले दृष्टीन पॉसिबल आस की त्या चड कोण आसा तागेले लेकान तो मस्त करता आसा बा कंपेर टू अदर चिल्ड्रन तागेले प्रायज विंगड चेडू पळोवचे गेल्यार तांणी तितले बी करना शिवच्या पावसा तांगेले कंपॅरिजनान तो मस्त करता आसा पण माताजी एक्सपेक्टेशन उरच्या पावसा तांणी केल्या म्हूण तागेले चेडू बी म्हळ्यार ती केलेली उरच्या पाव पूण ती शी इज एक्सपेक्टिंग हर किड्स ऑल्सो टू डू अकॉर्डिंगली एटलीस्ट टू दॅट लेवल but it might be possible neva ki when he grows up he could be like more devotional than her also करेक्ट माताजी and वय माताजी, might तुम्ही be correct सांगले, right वय now माताजी. the distractions are so many the age is very for youngsters especially there are so much of distractions social media marna overall association he may not have entire association of Vaishnavas so that could be one of the reason he gets distracted and he may not be that much devoted at right at this particular point but of course with regular association and regular he will definitely be a very good devotee धन्यवाद माताजी and that's all I mean, just this one I don't know how much I'm correct वय माताजी वय वय आम्ही जाल्यार आता ऍक्च्युअली मनात एक भक्तीन मन असून चॅन्टिंग करचे पण आता आम्ही सुरू केलें माताजी आता 1 वर्सांत भागवत पुराण कोंकणी टिमा जॉईन जात तरी ताजे पुढे आम्ही तितली काही म्हणत नॉर्मल गावांनी असता पळय साऊथांत आमगेल कर्नाटकांत तशी आम्ही आशिल्ली ती आता नामा स्टार्ट केल्या मात्र वय वय आम्ही जस्ट शुद्ध नाम येवचे स्टार्ट जायनी वय वय धन्यवाद माताजी धन्यवाद प्रभू धन्यवाद मुरलीधर चरण प्रभू उलोवचे ऑपॉर्च्युनिटी दिले खातीर हरे हरे कृष्ण कृष्ण थँक्यू माताजी विश्वनाथ नायक मामानी एक प्रश्न निमगेल्लो आसा मनन करता म्हणल्यार कसं जालें म्हणाले का always attract children with what they desire towards bhakti this is the proven path
नायक माम तुम्ही प्रश्न सुरवेच पाठवा मनन कोर कमळरी म्हण हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. ऐकत रे सुरवेच पाठवा क्वेश्चन निमगेल मनन कोर वय चोल्डुवांक आम्ही वत्ताय केलेलं तेदना केदनय तितलं फल मेळना आम्ही Correct. तांकां एक नमून अट्रॅक्ट करता म्हणून आमगेले आनमान आमकां कसन केलें म्हळ्यार भजन करतना एक चंद प्रसाद दवरतलेची आम्ही त्या प्रसादा अट्रॅक्शनाक भजनान सगळे बेसतलेची तशी Correct. हांव सांगता म्हळ्यार केदनय तितलेची खंयचे वत्ताय कोण करिला चोल्डू खंडीत ओपनाची आयच्या काळांत तांतू मस्त बिलकुल जायना तिल काम ते आम्ही त्या इन्स्टेड तांकां कसन जेवका मनीस येता ओके आता व्हॉट्सअप सकाळ असो तंतूच तांकां खंय मेळटा भक्तीचे मार्ग ते दाखोवन सोडला रे मागीर चोणयोचे खंडीत तांकां सामर्थ्य आसता आनी आमगेले एक GSB ग्रुपान जाल्ल्याक खंडीत ते इनबिल्ट क्वालिटी आसता तशें जावन आमी चोल्डुवाल वयर धैर्य दाखयता चोल्डुवाल वयर आपे अंबिके दाखयच्या नच अनलेस प्रोवन अदरवायज नहीं आम्ही चोल्डुवांक जल तितले चोल्डुवाल वयर नंबिके दवरका हांव तेंच केलेलो म्हगेल्या पुताक आज म्हगेल्या पुताक 30 वर्स हांव केदनय ताका लागच्यान बसून शिकिलेलो ना केदनय ताका लागच्यान बसून भजन केलें ना जाल्यार तो आजी टोरोंटोंत आसो कशी पावल आमगेले GSB ब्लड डांत आसता ते आमी ताका ते कॉन्फिडन्स आमी दिवका ते चोल्डुवांक चोल्डुवाल वयर अपेक्षा नंबिके दवरल्यार केदनय चोल्डुवा हाता मेळनाची हे म्हगेले अनुभव सांगता मामा म्हाका 60 वर्स म्हगेले कसन अनुभव हांव ते शेअर केला म्हाका अवकाश दिल्याक मस्त मस्त धन्यवाद जय कृष्ण. थँक्यू नायक माम करेक्ट तुम्ही सांगितलं शिला प्रभुपाद त्यांनी चोल्डुवाक मस्त इम्पॉर्टन्स दिता श्री कृष्ण भावना तुम्ही करेक्ट सांगितलं की तांकां फोर्स करूनच तांकां आमगेले ಒಟ್ಟು कशी म्हण दाखोवन कोरनु कोरोका म्हणाला आम्ही अंतुकनु मना करून घेऊ आणि तांकां खंयची इंट्रस्ट आस की आणि तांगेले टॅलेंट आणि एबिलिटी कसं आस की तांतू आमी भक्तीन तू मुखार व्हरपाक तांगेले इंट्रस्टा प्रकार आमकां कसकी एक इंट्रस्ट आसा पुरो तांतू न्ही जाल्यार तांकां एक विंगड इंट्रस्ट आसतले तांगेले टॅलेंट ज्यो एबिलिटीज विंगड आसतले त्या रेकग्नायज करून तांतू तांकां एनकरेज करपाक आणि भक्तीन मुखार व्हरपाक आणि कोणाचे कसले प्रश्न आसता सांगितलं प्रभूजी म्हळ्यार म्हाका मेगेले एक सान आसतना आशिल्ले हे हुडगा आसायले तशें जावन हांव ते सांगता आसा हांव फुडें 7th 8th आसतना आमगेले मेगेले एक फ्रेंड ती येवन घराला येवन म्हाका भजन आपूण बरोव येता तशें रमाबायल भजन आशिल्लें त्या ग्रुपाक तितली सान आसतना आमकां घरला हिकता उदक गायची धार सुमार सकाळ काम आसता आशिल्लें म्हळ्यार मी ते हांव भजन वचूं म्हाका काही इंट्रस्ट ना म्हळ्यार हांव वचना म्हण बसता आशिल्लें तेन्ना ती त्या मंदारा रुखाला येवन राखचे मेगेले अण्णान म्हणचे ती तितले वेळ राखता ती वच म्हळ्यार वच्चे ना हांव येना म्हळ्यार आयकना आशिल्लें तांडून हुडका आशिल्ली तिका तशी राखता आशिल्ली ती न्हू तशी हांव येना म्हाका मस्त काम आसा हांव येना म्हण हांव हट करता आशिल्लें तेन्ना मेगेले अण्णान मागीर सांगचे आशिल्लें वस तितले तेणी सांगता तुका वचूं येवन केल्यार काम चलता आमी कोणें करता ते तूं वस म्हणून अण्णान म्हाका जोर करून बिश्टान पेटोवचे आशिल्लें तेगेलो ಸ್ವಲ್ಪ दीस बिश्टान पेटयला रे मागीर म्हाका तें भजन आयकून मागीर कोणें वचूं नाका म्हळ्यार हांव वता आशिल्लें भजनाचे ते एक लोक एक सांगून दितले आशिल्ले सांगले तेका थंय वचका आशिल्ले थंय बसून आमचे गेलेचे तांणी पुरो सांगून दिवचे भजन एकल्यान सांगचे बाकीच्यान म्हणचे आमी 7 क्लासा सान आसतनाचे ते म्हाका वचूं कांय म्हणना म्हाका घर लागे काम आसा वाजू आसा पुरो आसता म्हाका तांचे भजन वचून ते टायम स्पेंड करता हांवें म्हण हांव वचना मागीर म्हणचे
असं तू जायचं तू मोडका मोडला वचन थँक्यू बच्चा. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. थँक्यू बच्चा. Thank you. म्हाताऱ्या माताजी कस की सांग. वय वय हरे कृष्णा. हा कसं सांगता तरी ऍक्च्युअली आज ही ग्रहस्थालिक जबाबदारी मस्त ग्रहस्था कशी म्हळ्यार प्रभुपाद आम्ही सकाळ भक्ती म्हळ्यार एक कसं की मना भितर आसा म्हाका मना भितर मस्त भक्ती आसा हांव देवा मस्त हांव प्रीत करता म्हणून अशें सांगचे जाल्यार देवा खातीर कसले आमी आमगेले टायम जो आमी कसले करूं आमी तयार नाची ते प्रभुपादान आमकां चेंज करून डिवोशनल सर्वीस म्हणून दाखयलें म्हळ्यार तुका भक्ती डिवोशनल सर्वीस थ्रू तू भक्ती दाखोवका म्हणून तेसले आमी तुमी आमी सकाळ आमी कशी कृष्णा कॉन्शियसनस आमी कशी सकाळी मंगळ आरती देवाक फूल देवाक नैवेद्य हे पुरे सकड देवाक आरती करचे तुळशी पूज करचे भागवत वाजोवचे भगवतगीत वाचचे हे पुरा डिवोशनल सर्वीस केली तरी जाल्यार तेचेर दाखय तशीची अभ्यास जाता सगळा अभ्यास जाता आनम असल्यार तांकां आमी जपमाल दिवका आनी तांकां प्रसाद दिवका तांकां कृष्णाक लिहिले काणी सांगका तेन्ना ती एक डिवोशनल सर्वीस तेवूय डिवोशनल सर्वीस चेडवांकय आमी हे पुरा तूं नैवेद्य करचे प्रणाम मंत्र शिकवचे हे पुरो सगळें आमी केल्यार पुरो तें तापा बी तांकां अभ्यास जाता भक्ती म्हळ्यार एक भावनेन आमी सर्वीस सेवा सेव करची छान देखून आमी अभ्यास केले तरी जाल्यार ते फाउंडेशन म्हळ्यार तांगेले चेडवाल मनात घट्टी जाता तितलेच आमी आनमान मेन रोल सकड चेडवां जेवो तांगेल आनमा जेवो तांगेल भाव भयणे कोणाकय जाल्यार आमी डिवोशनल सर्वीस केल्यार तांकां एक आमी मादरी जावन तांणी ते फॉलो करताचे भक्ती म्हळ्यार आतां हांव म्हगेलो हृदयात हांव भक्ती आसा पूण हांव लेखना आतां आमी करता करता ते करनाशिल्ल्या बूक जायना ते येवका तेची मुखारी आमी एक दिवस आमकां देवाक नामस्मरण आयकल जाता म्हणले जाता आमकां दोळा दाखोवन उद्दा येवचो पुरो ते पुरो थोडेपण फील जावचो पुरो ते सुरे सर्वीस थ्रू करता. थँक्यू हरे कृष्णा. Thank you, हरे कृष्णा. भारी लायक पॉइंट तुम्ही सगळ्यांक सांगून दिला आमकां. माताजी ते कशें जाता म्हळ्यार माताजी एक्चुअली आमगेल टायमार तशें नासलें आतां चेडूं म्हळ्यार आतां 10th 12th जालें मागीर हॉस्टेला गेली चेल्ली ते दोळ पासून डेली घरांत भजन करचें क्रमार इश्टाचें एक वेळ भायर वताना मागीर हॉस्टेला आनी रप्तान ते करूं जायना तशें करेक्ट करेक्ट जायना कसले जाल्यार फाउंडेशन घरांत सान आसतना केल्यार आपापी तांची मनी येना हांव देखून ते सर्वीस दिवचे अभ्यास केल्यार आपापी ते फाउंडेशन गट्टी बसता. माताजी आय थिंक मुखार तांणी एक स्टेजार पावतरी तांणी हांव 5 कंटिन्यू करता म्हण लेखता म्हळ्यार लायक आमगे ल्हानशे पासून आमी पुरो करूच जाता माताजी एक वेळ चेडूं भायर वता मागीर आमकां तांगेल स्टडीज तांगेल लायफ चेंज ಸ್ವಲ್ಪ वायट दिसता आमकां पळयतना करेक्ट करेक्ट. हरे कृष्णा. आनी कोणाक कसले प्रश्न आस की ना म्हणजे जाल्यार आयचे सेशन हांगा वाइंड अप करूया. येस माताजी. That's all. हरे कृष्णा प्रभुजी. In येस fact, माताजी. हरे कृष्णा. Hare Krishna. दंडवत प्रणाम सगळ्यांक. हर ग्रेस राधाराणी माताजीनं एक लेक्चर दिलेलं असं लालन ताडन म्हळ्यार फर्स्ट 5 years तू चेडवां कशें करता 5 to 10 years डिसिप्लिन करची आफ्टर 15 years you have to be friend with the children हंतुची all aspects not only devotional service पूरा aspects what is necessary for a prosperous life त्यांनी सांगून दिलेलं हांव जाल्यार भारती माताजी हे फॉरवर्ड करता हे लेक्चर
तांतू मस्त आमगेल तसेल बालमनचे अटेन्शन असतं चेडूं कसं जाताले म्हणून त्या पुरा तिने ताजे सोल्युशन दिलेलं एटलीस्ट एक मार्ग दाखवलेलं सो आय डेफिनेटली फॉरवर्ड दॅट लेक्चर टू हर हरे Thank कृष्ण you, Sure, Mataji. Mataji. Hare Krishna. Thank you. Thank you, Mataji. Thank you. वाञ्छा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय, श्रीला प्रभुपाद की जय। व्हेरी क्विक जावन अनाउंसमेंट्स सांगता आसा विसरून गेल्यार म्हाका 2 तारीख तुकोनो श्री श्री शिक्षाष्टकम सेशन सुरू जाता आसा मंडे वेनसडे फ्रायडे ताका रजिस्टर करता जाल्यार जाणां आनी काही कोरयात मस्त जाणां रजिस्टर केल्लेलो आसा जाल्यार तांकां बेनिफिट ग्रुपांत गेल्लेलो आसा दोनीचे येवचे एकादशी प्योरली चेडवाले 150+ चेडवां 12 तारीखेक भगवद्गीता पारायण करूं वता आसाची फर्स्ट टाइम इस ग्रेस राधाकुंड प्रभुजीला अनुग्रहान चेडवांक असलेक अवसर मेळ्ळेलो आसा प्योरली चेडवां मात्र पार्टिसिपेट करूं वता आसाची ताका पुरा जाणांना येवन प्रोत्साहन करका अनुग्रह करका म्हणून सांगून मागून घेता आसाची या सॅटरडे हर ग्रेस रसमयी माधवी माताजी डिमन्स फ्रॉम वृंदावनाच्या लीला टॉपिक जाता आसा ताकाय पार्टिसिपेट करका म्हणून सांगून मागून घेता आसाची तुमगेल फ्रेंड्स आणि तुमगेल रिलेटिव्हज ते हाजे विशयी सांगया आणि तांकां येवच्या प्रोत्साहन करा हरे कृष्ण हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे तुमगेल पूरा परमिशन आरी आयचे सेशन हांगा वाइंड अप करता आसाची विराम देता आसाची हरे कृष्ण